आनी खंय लेबर डे आनी सगळ्या लोकांनी आयज सुटी आसता पूण आमकां येवपा हांगा फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येवपा पडली. फातोर्डा पुलीस स्टेशनार येवन हांव बाब PI जो नेथन आल्मेडा जो हांगासर आसा ताका मातशें ताजो टायम घेतलो. आय नो ही इज बिजी बिकॉज काल खंय तरी फातोर्डा मुंगलार खंय मर्डर केस जाल्या, गोवान बायले कितें मारले, सो ताका लागून तो बिजी आसा ड्राफ्टिंगाक. सेकेंड आनी एक रेप केस जाल्ली आसा खंय. सो आय टोल्ड हिम आय एम कम ऑल्सो विथ दिस इम्पॉर्टंट मॅटर दॅट आय डोंट वॉन्ट अनादर फातोर्डा लेडी टू डाय. आनी फातोर्डाची बायल आपल्या गोवाच्या हातीन मेल्ली नाका म्हणून. नाव दीस मॅटर इन शॉर्ट आय वील टेल यू. It all started 15 years back when she got married. She got married to this man called Niti Naik from Borda. सेंट जोकीम चॅपला कडेन तांचें घर आसा. निती नायक म्हणटा तो. 15 वर्सां पयलीं ही चली लग्न जाली, बायल मनीस लग्न जालें ताचे कडल्यान. हें बापडे ओरिजिनली फ्रॉम आकेंचे मडगांवचें. आय वील नॉट रिवील हर नेम्स, विक्टीम जाता तें. सो हो जो ताजो घरकार आसा निती नायक म्हणटा तो, लग्न जावन बरें आशिल्लें, पयलीं स्टार्टिंगाक बरें आशिल्लें आनी मागीर खंय तरी तांकां भुरगीं जायना जालीं. भुरगीं जायना म्हणून शी वेंट फॉर ट्रिटमेंट करता तेन्ना इन द मिडल वरी तेन्ना ताका सोडून दिलें आनी ट्रिटमेंटाक येना जालो. बेजार येवन लागलो म्हणून मदर इन लॉ चड त्रास करता म्हणून खंय तिणें लास्टाक कितें केलें सांगलें खंय गोवाक आपणाक हें सोसूंक जायना, तूं एक तरी यो तुजें ट्रिटमेंट करुया आनी म्हजें ट्रिटमेंट करतना हेचें कितें करुया आनी सोडुया म्हणून. ही डिनायड एंड द ट्रबल स्टार्टेड वेन शी टोल्ड इट सेम्स चड वर्सां जालीं. आतां ऑलमोस्ट लग्नाक 15 वर्सां जालीं न्हू. सो जेन्ना 7-8 वर्सां जालीं लग्नाक तेणें म्हणलें खंय आपूण एडॉप्शन करता, आपूण एक भुरग्याक एडॉप्ट करता. तेन्ना खंय सासूमाय चाडवली, नणन चाडवली, जी लग्न जाल्ली आसा घोवाक इन्स्टिगेट केलो, घोव चाडवलो आनी तेन्ना साकून ताका डॉमेस्टीक वायलन्स स्टार्ट केलें. सासूमाय मिरसांगे पिठी घेवन मारपा आयली. आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसा, आमचे कडेन फोटोग्राफ्स आसा. घोवान ताका इतलें मारून दॅट इवन हा बेल्ट घालून भोंवपा पडटा त्या बायलेक. बॅक बोन देखून ताका सप्रेस करून शी हॅज गॉन थ्रू मल्टिपल इंजुरीज. आय कॅनॉट शो आय कवर्ड अप बट इफ यू सी अ बॅक, हँड्स, ऑल द पार्ट्स पळय ताका कशें मारून काबार केल्ले आसा. ताजे दोळे पळय, दोळ्याचेर मुठ्यो मारप पळय, हातीचेर पळयात, हें दाखोवपाक पडटा, वायट दिसता. पळय पांय ताजो फ्रॅक्चर केला मारून, कणो ताजो बॅकबोन, बॅक, पांय हें पळय ताका हॉस्पिटलान घातिल्लें. शी वॉज इन द बेड रिडन, शी वॉज इन द हॉस्पिटल. सो साबार हें जाल्लें आसा. इतलें खंय कोविडा टायमार ताका कोवीड जाल्ली गोवाक, पूण ताणें बक्षिली ताका आनी ताची सगळी सेवा केली. खंय तरी चेंज जातलो असो घोव म्हजो म्हणून, पूण जावना. साबार फाटी तेणी पळय फातोर्डा पुलीस स्टेशनात कंप्लेन केल्या. जावं ते 2021 साकून फातोर्डा पुलीस स्टेशन परतून हे पळय टू द पुलीस इन्स्पेक्टर फातोर्डा पुलीस स्टेशन नितीन नायकाचेर हे पळय केस देखून हे पळय IPC 504 आनी 323 सेक्शनूय घातिल्लो इंडियन पेनल कोडाचेर. ताजेर कंप्लेन तेणें केला परतून. हे पळय ताजेर आनी मदर इन लॉ. आतां हे कंपन्यो चलता इतल्यो आनी इतले पळय बाजार आसा. आतां हांव म्हणपाक सोदतां सद्या म्हजो मुद्दो कितें आसा. This lady is been deprived of electricity and water. Now tell me one thing. Constitutional says, अरे फंडामेंटल रायट दिल्लो आसा. उदक मनशाक म्हणटा ती बेजीक नेसेसिटी, लायट म्हणटा ती बेजीक नेसेसिटी. आतां 2 वर्सां जालीं, 2.5 वर्सां सोंपायलीं, तिजे खंय लायटीचें कनेक्शन काडून उडयल्लें आसा. ऑगस्टा साकून तिजें उदकाचें कनेक्शन काडून उडयलां. ते रावतात पळय त्या घरांत, तो खंय सकयल रावता आपले भाव आनी बायले बरोबर, ताजे बायले बरोबर, भावाचे बायले बरोबर आनी बायला बरोबर, त्याच्या भावा बरोबर. आनी हिका काडला आनी हें वयर आसता म्हणून हें ते वॅकेट करचें म्हणून ताजे रातचे देखून येवन खंय रातचे देडांक ताजें दार काडून उडयल्लें आसा. ती बायल मनीस न्हांवता करता. मुखार खंय एक बार आसा म्हणलें तुवें न्हू, कुडणेकर कितें बार आसा म्हणलें तुवें, बार आसता, लोक वता, दादले वता, तिका हॅरेसमेंट. आतां अशें जाल्लें आसा की शी इज टेकिंग ट्रिटमेंट फ्रॉम द डॉक्टर. अरे आयज इतलें गरम जाता, इतली ह्युमिडिटी आसा, इतली हीट आसा. तूं चीत ते बायलेन 2.5 वर्स लायट नासता कशें काडलें आसतलें. आतां ते म्हणटा आपूण एक दिवो मेणवाती देखून म्हणटा आपणें जायना, कित्याक बिल्डींग आनी फॉल करून पयशे करता. सो ते म्हणटा दिवो लावन आपूण रावता. मॅडम कितें जाता आसतलें, कितली ऊब मारता आसतली. बॅल्कनीत म्हणटा दिसाचें आपूण फॉल आनी बिल्डींग करून लोकांचे परकरात बीन कितें साडीचें हें करून म्हणटा तें आपूण कितें जोडटा. आनी उदक हांवें तूं कशें मॅनेज करता म्हणल्यार राखें वता म्हणटा ते आवय बापाय म्हणटा. बापूय बेड रिडन आसा तुजो आनी मम्मी बरी ना खंय, आनी भाव ते लग्न जाल्लें आसा. हाव यू कॅन एक्सपेक्ट ऑब्वियसली भाव कसो म्हूण पळयतलो, भावाची फॅमिली आसा. आतां बस आय टोल्ड द पुलीस दॅट आफ्टर शी कमिंग फॉर 2 years ताका खंय कोणे तरी पुलीस स्टेशनात सांगलें खंय की हे तुमचे कोर्टांत आसा न्ही, ही वॉन्ट्स टू गिव यू डिवोर्स. डिवोर्स इज अ सेकंडरी मॅटर, इट इज इन द कोर्ट, बट देन यू कॅनॉट पास द बॅक कोर्टात वच. हे बायलेक उदक आनी येना टील शी गेट्स अ डिवोर्स. शी हॅज ऑल द रायट एज अ लिगल वायफ. ताका कोणें उबारून हाडना, तें लग्न जावन तुमी हाडिल्लें ताका.
ताका उदक आनी लायट हे डिप्रायव करपाक जायना. यू कॅन नॉट डिनाय दीस. इवन एक भाटकार एक टेनंट समज भाड्यान रावला आनी पयशे दिना ताका ताची लायट आनी उदक उडोवपाक जायना. प्रॉपर कोर्ट ऑफ लॉ आसता. ती आमचो इतलोच मुद्दो आसा. आयज नेतन बाबाक सांगला. इट सिम्स ते नेतना कडेन आयिल्ले फाटले 1 वर्स जालें. नेतनानूय ताच्या गोवाक नितीन नायकाक अंडरस्टँड केल्लें. कपिल नायक आशिल्लो PI ताणें हाडून ताका समजायल्लें. आयज आमी मेळ्ळे PSI सुगता प्रभुदेसाय तिका हांवें सगळे डिटेल्स दिल्या आनी नेतन बाबाक PIक सांगला आय एम रेडी टू कम बिकॉज यू ऑल कॅनॉट. असिस्टंट इंजिनियराक देखून ताणें लेटर केलें. इंजिनियरींग ताका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगला तुमकां घरा एक कनेक्शन आनी तें दिल्लें आसा तुज्या गोवान भितर काडिल्लें आसा. सो पुलीस प्रोटेक्शन घेवन करपाक जाय. सो शी वॉज नॉट गेटिंग एनी सपोर्ट एंड वॉट इज वर्स इज आय कम टू नो शी हॅज वर्क इट सिन्स 12 years. फातोर्डा खंय BJP कार्यकर्ता म्हणून ताणें काम केलें खंय धडयली तकली 12 वर्सां कार्यकर्ता म्हणून आनी आयज खंय तेच खंय लिडर ताका त्रास करपाक लागला BJPचे. सो शी इज टेलिंग मी दीस. सो आय सेड यू तूं ते सोड. आमी आतां सांगला नेतनान सांगला PIन I will come. I said no matter what, see you cannot deprive constitutional fundamental right to. Nobody can deny water and electricity because dehydration जावन ते मरपाक शकता. कोकोकोलाच्यो 2 बाटल्यो हाडून दिसभर ते पिता उदकाच्यो. न्हावपाक ताका उदक सारकें ना. सो हे कितें ताजे खंय नायटी अक्षदात ते घालतात ते चुडीदार आनी नायटी खंय वलसांनी खंय पिंजलेल्यो आसात. And when we have got all the documentation, all the complaints, all the photographs, I demand with the Fatorda police station that since jurisdiction तुका पडटा बोर्देचें हे नितीन नायकाक म्हणटा तो जो कोण एस कार गाडी कित्याक भाडें मारता ताका हाडचें आनी ताका हिकत जे आसा तेजे लिगल डॉक्युमेंट लग्नाचे सर्टिफिकेट पळोवची आनी टील शी गेट्स अ डिवोर्स शी शूड बी गिवन वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी. शी शूड नॉट बी डिप्रायव्ड फ्रॉम. ट्राय करी सारकें जातलें बट तेंच्यांनी म्हाका इतले त्रास केले की लास्ट आतां 2.5 years जाले. मार्चांतल्यान तेंच्यांनी म्हाजें उदक उडयलें ते म्हणटा म्हणल्यार ऑगस्टान परत म्हाजी लायट उडयली. आमी वचून कंप्लेन दिली. सगळे फातोर्डा पुलीस स्टेशनार सुद्दां येयले. ते साहेब म्हणपाक लागले तुमचो मॅटर कोर्टान आसा आमी कांयच करूंक शकना. 8-8 दिसान हांगा आमच्या दारान गाडी येताले पुलिसाचेर युनियन कंप्लेनी कोण म्हाजे कडेन येयलो उलोवपाक करपाक तांकां मारप. बायलां दादले काय कोण नासताले. बायलां कोणी साडी घेवन येताले कितें घेवन येताले. इतले त्रास केले आनी हांव कितें म्हणटा जाल्यार हे उदकाक आनी लायटीक लागून कोर्टान सुद्दां हांव गेले. ती जज सांगता डेट दिता तुमचो कोर्टान मॅटर चालू आसतना आमी कांय करपाक शकना तुका हेजेर जातलें. हांव तितलेंच मागता देवा कडेन आनी ताका सांगता की हांगा BJP कार्यकर्ता म्हणून 12 वर्सां हांव काम केलें बट हांगासर म्हाका कोणूय तेच तेजे मिस्टराच्या तोंडांतल्यान आयकलें की BJPचे कार्यकर्ता हांव काम करता ती तेच मनशान येवन हांगासर सेटींग केल्लें आसा आनी केस सगळी आमचे वटेन जाल्ली आसा अशें सांगलेलें आसा. हे स्वता हांवें म्हाज्या कानान आयकलां मिस्टराच्या तोंडांतल्यान. उदकाक आनी लायटीन इतले त्रास केले. हांव उदक हाडटा हाक्याच्यान ते सुद्दां हाडून तो हांव ना तेन्ना येवन रुकून वयता. घराची मदले दार कडेन काडून उडयल्ले आसा. इतले केला तेज्या नंतर लायट उदक. आतां हांव लोकां कडेन लेबरा कडेन केन्ना इमर्जन्सी मागल्यार तांकां बुरश्यो गाळी घालता. ती म्हणटा तुका दिवपाक कांय ना बाये पूण तेज्यो गाळी आमचे सोंसूं जावना सोंसूं जायना. तरी एक केन्ना नेबर कोणी चुकोवन चोरयांनी दिता म्हाका नाजाल्यार हांव आक्याच्यान हाडटा. म्हजी गाडी सुद्दां फोडून उडयल्ली आसा तेणे. इतले म्हाका त्रास केल्ले आसा. हांव इतलेंच मागता म्हाका इतल्या बेगीन म्हाका लायटीचें आनी उदकाचें म्हाका मेळचें म्हणून. इतले आनी हे मॅडमीन म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. आयज हे वयल्यान तरी म्हाका म्हाजे कोणी आयकचे इतले हांव जस्टीस म्हाका मेळचो म्हणून. आनी लास्ट सांगपाक सोदता हांव जेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत ताणें देखून एक स्टेटमेंट केल्लो आनी सगळ्यांनी म्हणिल्लें की हर घर जल आनी नल. म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो मातयेच्यो खबऱ्यो गोबराच्यो खबऱ्यो. कित्याक म्हाका दिसता की दीस इज डिप्रायवींग. यू कॅनॉट डिप्रायव लायक दीस. आनी बायलांचे तुमी उलयतात बेटी बढाओ बेटी बचाओ. हे बेटी बढाओ आनी बेटी बचाओ हे बेटीक मार के जलाकेर उडाव. आतां हांव नेतन बाबाक इतलें सांगून आयलां की तूं आयज मर्डर केस सॉल्व करपाक लागला. काल फातोर्डा एक मर्डर जाली ती गोवान बायलेक मारला खंय फायनान्शियल डिस्प्युटाक लागून. सो तूं हिजे मर्डर जायसर रावला काय म्हणून हांव मागतां की हितून पुलीस जावं ऑल पुलीस जावं इन्क्लुडींग द होम मिनिस्टर हेजेर दखल दिवचो आनी ह्या बायलेक कितें आसा तो न्याय दिवचो. देर शूड नॉट बी एनी पॉलिटिकल कार्ड यूज्ड इन दीस. देर शूड नॉट बी एनी पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स्ड. So my demand is she needs justice. This lady needs justice. तिका न्याय जाय जाता तितले बेगीन म्हाका न्याय ताका उदकाचें आनी लायटीचें कनेक्शन करून दिवचें म्हणून PI कडेन मागता. 7 दिसाचो टायम दिल्लो आसा नेतन बाबान सांगला वी वील लूक इनटू इट एंड वी वील सी दॅट शी गेट्स जस्टीस म्हणून. देव बरें करूं.